केलं कापसाकडे म्हणजे काम बरें करता आजकाल म्हाका देव पोवना धनसोडा शिरोडा हांगसरल्या तुळशीदास गांवकर आनी तेचे फॅमिलीची जी स्थिती आसा ती द वॉयस ह्या चॅनलान उघडकीस हाडली आनी तेजे नंतर हांगा गोंयभरांतल्यान कितलींशेच लोकांनी हांगा मदतीचो हात दिल्लो आसा. कांय जाणांनी आपलें नांव गुप्त दवरपाचेंय सांगलेलें आसा. सो हांगा सद्याक तरी तेंच्या घराची हांगा रिपेर केल्लें दिसून येता. स्थानीक पंचायत शिरोडा पंचायत तशेंच स्थानीक आमदार तशेंच WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर यांच्यांनी हांगा टायल्स आनी बाकीचें जें काम आसा तें करून दिल्लें आसा. त्याच बरोबर हांगा घरांत प्लास्टीक पिशवी घातलेली आसा. सो जेणे करून हांगा घरांत तेंच्या गळचें न्ही. त्याच बरोबर कितलेशेच जाणांनी हांगा जे कडधान्य आसा त्या शिवाय बाकीचे वस्तू आसा त्यो हांगा दिल्ल्यो आसात. त्याच बरोबर हांगा जे तेंचे शेजारी आसा तेंच्यांनी हांगा बरें कॉपरेशन केल्लें आसा आनी सदांच तेंचें हेजे पयलीं कॉपरेशन लाभलेलें आसा. आनी आतां तेंच्यांनी जे पायपलायन आसा उदकाची पायपलायन आसा ती आपल्याल्याच कनेक्शनांतल्यान तांकां हांगा पायप जोडून दिवपाक खूब म्हत्वाची भुमिका केल्ली आसा. बरें केलें कपडे उदक न्हांवलेले म्हाका कपडे घातले कपडे आतां तिका न्हांवलेली तिका कपडे घातले उदक न्हांवलेली कितें मनीस बरें करता कितें उदक घालून सगळें न्हांवून निवळ केलें. तुळशीदास गांवकर यांची जी धूव आसा तिका ट्रिटमेंटा खातीर कल्याण आश्रमाचे चेअरमॅन डॉक्टर वेंकू गावडे यांनी सद्याक तेंचे अंडर ट्रिटमेंट चालू दवरलेले आसा. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार तेंची स्थिती बरीच सुदारलेली आसा. सो फुडले आनी कांय 1-2 म्हयने तांकां ट्रिटमेंटाची गरज आसा. लोकांनी हांगा येतना कडधान वा बाकीचे कितें साहित्य आसा तें दिवचें पूण जे कॅश पयशे तुळशीदास किंवा तेंचे फॅमिली कडेन दिवचे न्ही जेणे करून तेजो दुरुपयोग जावपाक जायना. कारण कांय जाणांचें म्हणणें आसा की तो तुळशीदास गांवकर टेन्शना मुळे हांगा कांय वेळा सोरो पिल्लो दिसून येता. सो अश्यो घडच्यो न्ही अशी स्थिती तुळशीदासाची जावची न्ही. कारण जे योगदान गोंयभरांतल्यान तुळशीदास गांवकाराच्या फॅमिलीक लाभलां तें कोणूच विसरपाक शकना. स्थानीक लोक तर हांगा विसरपाकूच शकना. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goy.